हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गोंयांत तुमी सगळीं. आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली म्हणून. आनी वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आनी तुमकां सगळ्यांक अ वेरी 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 हॅपी न्यू इयर 2025. सोजमता हे वर्स तुमकां सगळ्यांक एक बरें वर्स जावचें. सगळीं जी तुमची सपनां आहा, तुमचे जे आवडे आहा ते सगळे देवान शांती पावयचे. आनी जे कोणा सावद ना तांकां देवान उप्पोड बेसावान आनी सावदीन बोदचें. आनी जी कोण आमची भाव भयणां हॉस्पिटलान आहा, जी घरा येवंक आशेतान पूण तांच्या दुयेंसांक लागून तांकां घरा येवंक मेळना, तांकां देवान तेंचेर आशिर्वाद घालचे. तांकां बरे भाशेन तांकां पेखोवणी दिवची आनी तांकां सगळ्यांक आपले फॅमिलीशीन हाडून तांकां सगळ्यांक ह्या वर्सान हरशीं करचें. आनी जी कोणाक जायते जाणांक जे सपनां आहा, जे तुमचे आवडे आहा, ते तुमचे ड्रिम्स आहा ते सगळे ह्या वर्सान देवान पुरे करचे म्हणून म्हाजी मागणी. ओके. आनी कशें गेले तुमचे सगळ्यांचे हे वर्स ते तुमी म्हाका कमेंट डावन करून सांगा. आनी तुमी कितें रांदले, कितें जेयलीं, हूंय गेले ते कमेंट्स करा. आय एम ओपन फॉर कमेंट्स. तुमी कमेंट्स ह्या दिसांनी उणें केला फॅमिली, हांव नाका कित्याक ते तुमी म्हाजे रागार आहा ते जाल्यार सांगचे. कमेंट्सूय करात. ओके. आनी तुमचो मोग म्हाका आनीकूय दाखयात ह्या वर्सान. ज्या परी तुमी पोरण्या वर्सान म्हाका तुमचो खूब मोग दिलो, ह्या वर्सान तुमी तुमचो मोग म्हाका दितलीं म्हणून हांव तुमकां पयलेच आदी फुडेंच थँक्यू म्हणटा. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हांव तुमकां सगळ्या म्हाज्या भाव भयणांक, म्हाजे यूट्यूब फॅमिली मेंबर्सांक अ बीग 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 थँक्यू म्हणूंक सोदता. कित्याक तुमी म्हाजे 500 सबस्क्रायबर्स प्लस केल्या ह्या वर्सान. आनी ह्या वर्सानूय तुमी तुमचो आनीकूय मोग आनीकूय सपोर्ट म्हाका दितली म्हणून हांव तुमकां आदी फुडेंच थँक्यू म्हणटा. आनी जाता तितले तुमी फॅमिली म्हाजे हे विडियो जे आहा ते शेअर करात. तुमच्या फॅमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स तांकांय म्हाजे विडियोज शेअर करात. जाता तितले म्हाजे विडियोज फॅमिली तुमी शेअर करात आनी म्हाजे ह्यो चॅनल ग्रो करूंक तुमचो आदार दियात. ओके. आनी आयज न्हू फॅमिली हांवें कांय व्लॉगींग करूंक ना. ओके. सो म्हाजे कजनान गोंयासान म्हाका थोडे क्लिप्स धाडल्या गोट्यांचे. आमच्या गोंया क्रिसमसाक ल्हान ल्हान गोटे केले न्हू, ताजे ताणें क्लिप्स धाडल्या. ते आयज हांव क्लिप्स हिंगा घालतले. आनी नॉट फॉरगेटींग हर, तेणें हे म्हाका सांगिनासतना विडियोज धाडले. आनी हांवें ताका सांगूंक बाबड्याक, तरी तेणें गेल्ले ते जेन्ना गोटे पळोवंक तेणें विडियोज काडून म्हाका धाडले. क्लिप्स, शॉर्ट क्लिप्स काडल्या तेणें आनी म्हाका धाडल्या. ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणूंक सोदता. थँक्यू ग्लेनिस डिकोस्टा फॉर दिस लवली विडियोज यू सेंड मी. देवान तुकाय आशिर्वादान बोदचें. आनी तुमी ह्यो म्हजे ल्हानशे क्लिप्स धाकटे घातल्यात ते पळोवचे, एन्जॉय करचे आनी तुमचो मोग म्हाका होच दाखोवचो.